एमजीपीन तिकेट न्हयकारल्यार फोंड्या पोटनिवडणूक स्वतंत्रपणान सर्त करतले अशें केतन भाटीकारान जाहीर केला। सुदीन ढवळीकर आनी रवी नायकाचो आदर करता, पूण फोंड्याच्या वायट भलायकी सुविधा सारक्या मुद्द्याचेर झगडटलो अशें ताणें सांगलां। काल सांगल्या प्रमाणे पोटनिवडणूक रावतले आमी, आमकां खात्री आसा की तिकेट येतली, नाजाल्यार आमी इंडिपेंडंट तरी वतले, पण अनओपोज जावपाक दिवचे ना, हें श्योर। ना इलेक्शन हें जातलेंच, हो डेमोक्रेटीक रायट आसा, आमचो हक्क आसा ताका, आनी ताजेर हांव काल सगळें कितें उलोवपाचें तें उलयलां। सो आय एम कंटेस्टिंग एंड वी हॅव स्टार्टेड अवर वर्क। हांव इलेक्शन लढटा, म्हजे संबंध तोडना, म्हजे जे संबंध सुदीन ढवळीकर सरा बरोबर आसा ते आयजूय आसतले आनी फाल्यां उरतले। जस्ट बिकॉज कोण म्हाका टिकेट दिना ताचो निमित्त हांव ताजे कडेन म्हजे संबंध तोडचो ना, ताजेर कांय वायट उलोवचो ना, कारण म्हाका तांच्या बद्दल भरपूर आदर प्रेम आनी माया आसा, ती हांव खंयच वचपाक दिवचो ना। की सुदीन ढवळीकरा कडेन आसतले आनी म्हाका अजुनूय खात्री आसा की म्हाजो बरो जो आसा आनी म्हजें जें हांवें काळजान जें काम केलां तें म्हजें कापलें गेल्लें वचचें ना, हेजी म्हाका पूर्ण खात्री अजुनूय आसा। वॉट मेक्स मी 7,541 votes makes me what I am today. It is the people from every community, every religion, every person from Rising Ponda who has stood by me irrespective of caste, creed and religion politics, irrespective of money power, irrespective of political power. The people who have stood by me with love, affection and my hard work makes me stand strong for the people of Ponda. You cannot back down under any political pressure, whoever comes. We have to keep rising. Victories and defeats are part of life, not heart of life. Let's keep working for Rising Ponda. But you understand, once again I'm telling you, I'm sure I'm going to get the ticket. If not, I'm contesting independent. So when I'm contesting independent, there is no scope for staying in any party. And this is not against Ravi sir. Ravi sir, life and sympathy नासतना रवी सर काय नासता तेन्ना रवी भारतांतल्यान गोंयचे चीफ मिनिस्टर जाले हे समजून घ्या। ती तांची खरी लिगसी। ज्या मनशाक कोणाचो आधार नाशिल्लो, कोणाचो गॉड फादर नाशिल्लो, ताणें आमच्या सारक्या गोरगरीब भुरग्यांक दाखोवन दिला की कोणाचीच गरज ना। जर तुज्या मनात जो विल पॉवर आसत जाल्यार तूं खंयच्याय लेवलीचेर पावूं शकता, आनी हांव त्या फुटस्टेपाचेर फुडें सरता। रवी सराची जर खरी लिगसी जर कोण फुडें व्हरूंक शकता तो केतन भाटीकर। फोंड्यान डेव्हलपमेंट ही एका टायमार पात्रांवान केल्ली रवी सरान, ते कोण ना म्हणना, पण फोंड्यान एजंडा पळयता जाल्यार पयलीं हेल्थाचे एजंडा घेवन वतलो, जे हांव ऑलरेडी उलयलां। आज एक गोर गरीब बहुजन समाजाचो मनीस जाका वचून हॉस्पिटलान, हांव स्वताक सुद्दां बहुजन समाजूच म्हणटा, कारण हांव सकाळीं 7 येता रातचो 11 पर्यंत कश्टकरी समाजाचो काम करता, आनी म्हाका वचून म्हज्या फॅमिलीक सुद्दां जर कितें जाल्यार आमी जीएमसीन आयजूय वता, खुबशे फॅमिली मेंबर्स। सो आयडीन कित्याक फॅसिलिटीज ना? बरें ब्लड बँक जावचे, बऱ्यो एम्ब्युलन्स सर्विसीस जावच्यो, बरे सर्जन 24 तास आसचे, बरो सिटी स्कॅन MRI असो। कितल्या लोकांक हांगा तुमकां सुद्दां बशिल्ल्यान हांव मिडियाकूय आज विचारता, तुमकां सुद्दां जर घरान कोण इमर्जन्सी जालो आनी सर्जरी करची पडली व्हरतो एक्सिडेंट जावन, कोणाक 4-4 लाख 5-5 लाख परवडना मरे? तुमी मानता? तुमकां सुद्दां जीएमसीन वचून लायनीन रावचें पडटा। आमी हे फोंड्या केन्ना दितले फॅसिलिटीज? तेन्ना कोणाकूच त्या मनशांचेर समाज प्रेम तेन्ना कोणाक याद येना।